फैमिली, कैसे हैं तुम सगळी? आहाय न्हू तुम बोरी, आमी आहाय बोरी and welcome back to my channel. हांव आतां बाबा पावोवन येयला. सो बाब गेलो इस्कला, वॉल्टरूय बीन गेलो कामा. सो आयज तेगे फर्स्ट दीस वॉल्टर आलो. सो आनी 3 दीस उरले तेगेले हे कामाचे. सो आयज हांवें ब्रेकफास्टाकू आयज हांवें कांय करूं ना, कित्याक आयज हांवें आयज कांय करूं ना. सो आयज हांवें पराठा भाजलोले आमकांय बीन आनी वॉल्टराकूय बीन. सो इस्कूल आहा ते दोना आनी वॉल्टर कामां आहा ते दिसा हांव चड अशें करून व्हडलें अशें कांय घेवन बसना. सो ओन्ली हांव अशें करून पराठा ब्रेड बीन आहाय जाल्यार हें कोत्ता ब्रेकफास्टा कडेन. सो हांव अशें करून हें करना. बट ज्या दिसा ते ऑफ उत्ताय न्हू त्या दिसा हांव वॉल्टर ऑफ आहा न्हू त्या दोन हांव कोत्ता, कित्याक तो बाबा पावोवपा वयता जाल्यार म्हज्यान कितें करूं जाता न्हू. सो तेका लागून सो हांव तें कित्याक मागीर कितें करूं गेलें जाल्यार तो उठ्ठा मागीर मागीर कांय करूं मेळना. मागीर तो एक एक पाटी रावल्यार रावता त्या कडेन वॉल्टरा कडेन, ना जाल्यार तें मागीर म्हाका घेवन हें करूंक पडटा. मागीर तेगे न्हेसता कोत्ता बीन म्हणल्यार मागीर जायना तें. सो तेका लागून जेन्ना वॉल्टर कामां आहा त्या दोना न्हू त्या दोना हांव बेश्टें अशें करून लायट थिंग्स कोत्ता फॉर ब्रेकफास्ट. आनी वचय तो वचय चय बॅग हें केलें आनी हें तें क्लिप मेळ्ळें काल हेडटे दोना एक टॉय जाय तूं मेळ्ळेलें. सो आतां तें काल राती सावन तें आतां तो गान हें कोत्ता, काडूंक सोदना. चोय हाय सेम गो, तो आतां बॅग घालून गेलो न्हू. सो तें आतां काडलें म्हणून तो हें कोत्ता आतां. ओके सो चोय say hi. No no making, what you making? Hi. Okay, I am closing. Hi कर. सो हांव बाबा बराबरूय च्या पिवन गेलो न्ही, तो च्या पिता तेन्ना हांवूय च्या पिता. आनी सगळें आतां रोप आहा काल ड्रायरा ड्राय हें करूंक गेलो न्हू, ड्राय करून हाडलो. तो बीन हांवें कांय गोडी माल नासलो. तो आतां बाब ते हांव वॉल्टर वयतरी न्हिदनासतना म्हणजे हें केलो गोडी मान दवरला. सो टॉयज आसलोले हिंगा सगळे ते बोल्ले आनी जस्ट हांवें मातशें अशें करून घर दिसपा इतलें निवळ केलां. सो आतां म्हाका हांव तेका न्हिदयता आनी उलटें क्लीन करून काडटा, कित्याक सांचोवपाक ना. ओके सो आतां हांव एक मातशें तेगेलें कितें कोत्ता, कित्याक वयता तो फकत दूद पिवन गेलो तो आनी कांयच हायलें ना. आतां तेगे कितें ब्रेकफास्टाक कितें कोत्ता आनी हय मागीर तेका न्हिदयता आनी मागीर उलटें मागीर काम कोत्ता. आनी आयज सकाळ फुडें मातशें क्लीन कोत्ता तेन्ना आयज मातशें चेंजीस केलाय. ओके सो तुमकां दाखयता रावा. हो कवता आनी हिंग दवरला वचय आनी हिंगा आहलो तें स्पायडर प्लांट आहा तें हिंगान दवरला कॉर्नरा. मातशें मातशें फकत दोनू वात चेंज केलाय. ओके सो आनी कांय केलें ना, कित्याक मातशें तेकाय बीन मातशें हें जाय न्हू तेका लागून. आनी thank you तुमकां की तुमी काल हांवें कमेंट घाल म्हूण सांगलेलें. सो मुगे गार्लँड केशें दिसलें तो फूल हेजो. सो तुमी सगळ्यांनी मुगे म्हणजे हांवें केलो तो गार्लँड तुमकां बरो दिसलो म्हूण thank you तुमकां. ओके सो बरें दिसलें अशें करून. हांवें फर्स्ट टायम केलो तो. हांवें पयलें आं बाबा टायमार हांवें चिंतलोलें हांव कोत्तो, बट बट खरें सांगता म्हळ्यार युट्यूबाचेर लेगीत चोयलें, बट म्हाका सांग तकले वयल्यान गेलें तें युट्यूबाचेर कितें करून कोत्ताय तें सामकें. मागीर काल तें हांवें म्हळ्यार चिंतलें की ती फुलां हांव इतली बेश्टीक पिड्याक कित्याक कोत्तलें, कितें करून देवा बरें घालतलें. सो आतां म्हाका एवरी टायम जेन्ना म्हाका फुलां आहाय न्हू हांव सो थिंग बेश्टी हें घालून दवरपाना, ओलतरेचें दवरपाना, हांव जस्ट गार्लँड कोत्तलें अशें करून फुलां हार कोत्तो आनी घालतलें. सो अशें बरो आहा सारको. सो आतां म्हाका सांग हें जाता की बाबा टायमार लेगीत हांवें अशें करून करूं जाय आसलो, बट कितली फंक्शन मीस केली आनी कित कित मीस केलें. सो ओके लेट कळ्ळें न्हू मातशें सायबिणीन तकले घायली दिसता. ओके सो आतां हांव तेगे सगळें हें कोत्ता आनी मागीर तुमकां मेळटा. सो तेचो हांव बाबा हाडपा भायर सरला आनी चोय स्कायलान चोय चोय बॅग घेवन घेवप चोय कितें करून म्हातारी हेचो. सो आतां मातशें बेगीन भायर सरलो, म्हाका ना जिपी वचों जाय. सो मातशें म्हाका ते टॅबलेटी हें करपा जाय, ऑर्डर दिवपा लागून. आनी एक चोय Come up, come, come up, come. तेगे तेणें घायलो तें क्लिप काडलें हांवें खबर नासना ना काडूं दिनासलो आनी हांवें सकाळ फुडें गयलो तशें गयलें सकाळ फुडें. येस ओके. सो भायल्यान बरी थोंडाय आहा, कोयणा वत आहा म्हणल्यार थोंडाय आहा. यो रे come, give it to me ना, मुका दी न्हू. Okay thank you. सो हांव तुमकां मागीर मेळटा. ओके हाय करूं. हाय. What that? Huh? वयल्या थोंडाय आहा. सो आतां बसीचेर वयतलें. सो लागीं आहा तें जीपी म्हणल्यार जायना एके पाटी, मोदें कॅरी कर म्हणटा. सो हिंगसून बस 9 मिनटां दाखयता अशी बसीची. हिंगसान थिंग वयता म्हणल्यार जातलें. हो जाता न्हू आमगेलो पांय सुसेगाद चोय ताका. यो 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 होल्ड my finger, cross करुया. चल एशी कम this. Neenu Neenu. सो हेंचो मुगे जिपी काम जालें हिंगा आनी हांव वयता बाबागे इस्कुला कडेन. सो जिपी कोसोन बाबागे इस्कुलाक वचपाक only 10 minutes. So come come. So हिंगसान हांव चलोन वयतलें बाबागे इस्कुला कडेन आनी मागीर जस्ट न्हू आनी टायमूय जावचो आहा अशें येयल्लें बेगीन न्हू. सो तें जालें मुगे काम. आतां वयता. काम पळय मामा फिंगर न्हू दवरूं सोद ना. हो पूण एकलो चलता व्हडलें जालें भशेन. Good boy. हात दवरलो. सो बस मेळटा आसलोली इस्कुलाक देंवपा पडटा. मातशें वॉकूय जातलो मुगेलें. सो ताका लागून वचना. ओके सो आतां बाबागे इस्कुलाक पावल म्हणटर मेळटा तुमकां. ओके पावसान सामको काडकून येयलो आहा न्ही, सोत्री बीन कांय हाडना कित्याक वेदर चॅक केलोलें, पावस बीन कांय दाखयना आसलोलें. Yes. Flower. It's a flower. Yeah. Flower थिंगा. सो इस्कुलाक ना मातशें बेगीन पावलें तेंगे ना गेट ना 3:15. या 3:15 ओपन जाता. सो आतां जाता खबर 3:05 जाता थिंगा आहाय. सो अजून टायम आहा. सो 95 बस आहा. सो 95 बस न्हू हिंगा डायवर्जनाचेर आहा. सो ताका लागून ते सन येता ना जाल्यार 120 वयता बस. भायल्यान आहा गेटीच्या. सो आतां वयता भितर. सो हें चोय गोड गोड मारता आनी स्कायल्यान बिलो आनी येयलो गो. सो हें बाबागे इस्कुला. Water. Yeah go inside go. Yeah go inside go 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 go. आनी तो भितर असो भिवपा लागलो चोय. तांकां अजून सोदचें आहाय. तेंगे लायन अप कोत्ताय थिंगा. यो यो बेगीन यो. Go go this side go. Come this side come. हेच भुरगीं लायन अप जाताय. सो आमी आतां बसीचेर वयतले आनी पावसान सॉलीड काडूंक केलो आहा सामको सारको. सो हेंचो येयलें आमी घरा. पावता आसलोली बेगीन मातशें म्हाका टेस्को वचूंक जाय आसलें दूद हाडपाक. सो हांव टेस्को गेलें. टेस्को सो येता म्हणल्यार वाटेर मातशें बारीक आं, चड न्हू. पावस जावन गेलो आनी होच ताका दूद दिवन न्हिदायला आनी वॉल्सरा तेगे हांगा काडटा. हय आनी आतां करपाक जाय. हांवें व्हडो रांदलो ना, व्हडो रांदलो ना कित्याक व्हडो बाबा न्हिदयलें आनी सगळें क्लीन करून काडलें. सगळें हेशी तेशी उडयलां आसलो तें मातशें जाग्यार घायलें आनी रांदू मेळो ना म्हाका तें सोल घालता म्हळ्यार ओगोच जालो. मागीर म्हणलें चिंतलें की बाबा हाडटरीकूय हें करता म्हूण रांदतो म्हूण. सो व्हडलेंशें कांय करपा ना, शीत आनी चेळचां बटाटकां बेस्ती कोडी कोत्ता आनी कॅबेज आहा म्हगेली, कॅबेजी भाजी कोत्ता आनी सांजे वॉल्टरा चपाट कोत्ता, चपाती कोत्ता. ओके सो इतलें की चेळचां कोडी कोत्ता ती हांव हाल तें कामां व्हरो आनी सांजेर कोत्ता हें कोत्ता तें हांव भाजी बरोबर खावपा. सो तो बाब ना बाब न्हांवोन येता हें कोत्ता बीन म्हणल्यार हांव सगळें कोत्ता. ऑलरेडी म्हगे सगळें क्लीन जाला बट आहा थोडेशें मेस सगळें रुमाकूय बीन आहा चड मेस, तें मातशें म्हाका जाग्यार घालूंक जाय. ओके सो हय तुमकां मागीर मेळटा. सो मातशें बाब हांगा काट म्हणल्यार हांवें मातशें गोंय फोन केलो कित्याक आयज तेगे वॉल्स्टरागे कजनागे बर्थडे. सो म्हणल्यार वॉल्टरागे बाबा वॉल्टरागेल्या बाबागेले चेडवाले. सो तेका मातशी विश केली आनी हय आतां दवरला. सो आतां वयता येवन तेका पयलीं विश केली, मागीर कामां हितून पळत जाल्यार मागीर विश करपाक मेळपा ना न्हू, सो तेका लागून. सो एश ना हांव ना पीठ ना आशिर्वाद हाडटालें, सो म्हाका आशिर्वाद मेळो ना. सो हांवें चोय एलिफंट आटा म्हूण हाडला, फर्स्ट टायम हाडला हांवें. सो म्हाका खबर ना ते चपाट कितें जाताय त्यो. सो चोय let's see. आतां हांव वयता पीठ मोडपाक. ओके पूण जायत जाल्यार जाता बरेंच म्हूण, बट हांवें फर्स्ट टायम हाडलें, हांव ट्राय करतलें. म्हाका सांग शीं खावपा लागलें हांव. ओके सो शीं आहा आनी भायल्यान बारीक पावस पडटा बरो दिसता. आनी आमगेर रांदून बीन जालें आनी आतां वयचे न्हू पयलें हांवें खरें सांगता म्हणल्यार क्लीन केल्लें म्हणल्यार सगळें आनी आतां तुमकां दाखयता. ओके घराक कितें मेस जालो आहा तो चोय, सर्कस चोय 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 तेगे सर्कस. हे चेड्या चोयाय तुमी केश कोन सर्कस करता तो. चोय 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 कितू मोस्ती तो. चोयन गे चेड्या तुमी, हे ते कित कोत रे बुरसा. चोय चोय आसता न्ही ए पडशी पडशी. सो मागीर रांदून जालें, किचन बीन आख्खें क्लीन केलें आनी बाय आनी भायल्यान चोय दिसती पडपा ना, बारीक पावस जाता, शीर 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 शीर. सो चोय चेरिसां कोडी केले, चेरिसां कोडी केल्या म्हाका सदां ना म्हगे सासमागे उगडास येता. सो तेच्या बीन एक कॉमेडी आहा, केन्ना सांगता तुमकां. ओके भाजी कॅबेजी भाजी, शीत म्हणटा हांवें सकाळीं केलोलें. आनी पीठ मोडून दवरलां, हांव नको चपाट केश कोन जाता त्यो. सो हें फर्स्ट टायम हाडलो हांवें. आनी नुस्त्याचें मॅरिनेट करून दवरलां तांकां सांजेर मागीर बाबा आनी वॉल्स्टरा एक बेश्टी प्लेन दवरलो आहा आनी एक एक मसाल्यान दवरलो आहा. ओके सो सगळी रेडी आहा म्हगेलें. आतां वयता. सो हें चोय क्लीन केलोलें आनी मागीर येतरी हो मॅच सगलो. सो आतां म्हाका सगळ्यांत सारकें करूंक जाय आतां. आनी तें जालें म्हणटकीर मागीर हांव न्हांवपा तयार करता. ऑलरेडी 5 जालाय. सो आतां सगळें कोत्ता म्हळ्यार म्हाका जाता दिसता. सो ओके सो हांव तुमकां मागीर मेळटा. सो तुमकां हांव आतां मेळटा. ओडूस आमी चड बिजी जालें, रांदता सगळें निवळ करता, तें मातशें क्लीन करता, हें बीन करता म्हणल्यार जाग्यार दवरता म्हणल्यार ओगोच जालो. आनी ते दोपसा मागीर मागीर तेज करता ना मागीर हांव बाबा ना वयता बीन म्हणल्यार ओगोच जालो न्हू. सो ते दोपसा वॉल्टर बीन येयलो, मागीर तितूक उरलें म्हणजे चपाट करपाच्यो बीन. आनी हांवें ताका विचारलें चपाट कशें जालें काय म्हूण, तो म्हणपाक लागलो बऱ्यो लागता. खंयचें पीठ काय म्हणपाक लागलें. हांवें सांगलें सदांचें पीठ न्हू रे, म्हणल्यार ना म्हणपाक लागलो डिफरंट लागता म्हणपाक लागलो. सो हांवें ताका सांगलें तें हें म्हूण एलिफंट आटा म्हूण बरें लागता म्हूण सांगलें. आतां म्हण आशिर्वाद बंद करून हेंच हाडपा म्हूण. मागीर तो सांगपाक लागलो की पयलें हांव येवचें ना पयलें तो रेडीमेड पॅकेटांतली खाता म्हूण. आनी हय आतां वयता न्हिदो. ओके ते गेले, बाबूय बीन गेलो. सो हय सो हांव म्हगे व्हिडियो हिंगा एंड करता. ओके, सो तुमकां तो म्हगे हो व्हिडियो लायक जालो जाल्यार please like, share and subscribe my channel. Till then take care, bye bye, see you in my next video.